अजेंडा सिंपल आसा. गोंयकारांचो आवाज हो पार्लिमेंटान पावपाक जाय. आमची म्हादय आमकां परती हाडपाक जाय. आमचे एम्प्लॉयमेंट रायट आमच्या भुरग्यांक आमकां दिवपाक जाय. आनी गोंयांत जे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट्स येतात, कोलप येता, हे गोंयच्यान भायर दवरपाक जाय. आनी गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमकां पार्लिमेंटान वचोन गोंयकारांचे जे समस्या आसा, इश्यूज आसा, जे आजून मेरेन कोणें मांडूंक ना, ते फियरलेसली आमकां पार्लिमेंटान मांडपाक जाय. आमच्या गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमकां थंय उलोवपाक जाय. आनी गोंयकारांचो आशिर्वाद घेवन पार्लिमेंटान वचोन आमच्या गोंयकारांक एक न्याय दिवपाक जाय, जस्टीस दिवपाक जाय. आमचे हे जे सांगलां तुमकां तेच आमची म्हादय आसा, आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंट जॉब्स आसा, आमचे कोलप आसा, मागीर आमचे गोंयची आयडेंटिटी आसा, आमची गोंयची लँड आसा, मागीर आमचे एमपीलार जे हें येता जे फंड्स येता ते फंड्स युटिलायजेशनाच्या, स्कील डेव्हलपमेंटाच्या. सो जितले मेन इश्यूज आसा जे गोंयचे हे सगळे भितर आमी मांडटले. भितर आमचे मायनिंगेचोय विशय जालो, CRZचोय विशय जालो, हे सगळे आमचे भितर आहे. विनेश बाब, तुम्ही एकूच आमदार आहात, कशे सपोर्ट कशें करता आनी कितें? आयज आमी नॉमिनेशन भरलें आसा देवाच्या आशिर्वादान. आनी सगळे जे राखणदार गोंयचे जितलेय देव आसा तेंचे आमी पयलो आशिर्वाद घेतलो. आनी आयज जसो आमचो मनोज परब जो नॉर्थ गोंयचो आमचो आरसीसीचो उमेदवार आसा, जो गांवागांवांत भोंवलो, गांवागांवांनी पावलो, लोकांचो विशय घेवन आनी गोंयकारांचो विशय घेवन झुजलोलो असो आमचो उमेदवार आसा. आनी ह्या उमेदवारान आयज आमची नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. आमकां खूब बरें दिसता, कित्याक आमी जेन्ना गांवांनी भोंवता तेन्ना एक बरो रिस्पॉन्स जो आमकां मेळटा. कित्याक एक डिफरंट पद्दतीन म्हणल्यार जे गेले ते इलेक्शनाक वचून मेळना तेच्याकून चड जो आमकां रिस्पॉन्स आतां मेळटा. आनी ही पळोवन म्हाका दिसता निश्चितपणे आमचो मनोज परब जो आसा तो ह्या निवडणुकीक निश्चितपणे निवडून येतलो. आनी पार्लिमेंटान जो आवाज गोंयकारांचो आयज पावना, आवाज थंड पडलेलो आसा, तो हे सुशेगाद न्हिदलेले आसा, वयता ते सुशेगाद बसून रावता. आनी कांयच म्हणल्यार जे विशय जे गोंयकारांक लागता ते विशय कोणूच घेयना. सो हेका लागून आमचो मनोज परबाक खंय ना खंय आमकां पार्लिमेंटान पावोवपाक जाय. हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता सगळे एकवटान फुडें येवया आनी आमचो मनोज परबाक निवडून हाडया. आयज जे आमी अटी दवरलेले, हे अटी सगळे गोंयकारांचे हिताचेच अटी आसले. आनी हे अटी तांकां डिफिकल्ट कित्याक दिसले आनी ट्रॅप कित्याक दिसले खबर ना. आतां म्हादय काँग्रेस गोंयान म्हणटा आमकां म्हादय खातीर झगडटा, म्हादय खातीर झगडत आसा, आनी काँग्रेस पार्टी ही म्हादयक लागूनूच आसा म्हणून. जाल्यार सिंपल अट नॅशनल मॅनिफेस्टोन म्हादय गोंया खातीर गोंयांक दिवची, ही डायवर्ट करची न्हू म्हणून, जशी आसा तशी दवरची. हे सिंपल एक आपले मॅनिफेस्टोन घालपाक काँग्रेस पार्टीक जाता कितें? हेचो मिनींग इतलोच आहा की इंडिया अलायन्साक आमची म्हादय कर्नाटकाक विकपाक जाय, कित्याक थंयसर चड सीट आसा आनी गोंयांत फक्त 2 सीट आहा. ते 28 सिटां कशी तरी तांकां मेळोवपाक जाय म्हणून ते म्हादय गोंयांक दिवपाक सोदिना. आनी हेंचें राजकारण, ह्या इंडिया अलायन्साचें जा BJPचें राजकारण जें आहा पळय तें आमच्या जिवनदायिनी आमची लायफलायन जी आसा पळय ते म्हादयचेर आहा, आमच्या आवयचेर आसा. हे आवयचेर राजकारण करपी हे BJP आनी इंडिया अलायन्स आहा, जे काँग्रेस आहा पहा, हे केन्नाच गोंयकारांक पावचे ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही पार्टी अशी आसा जी सेक्युलर आसा, भितर हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम जितले आमचे आहात ते सगळे जाण आमच्या पार्टेन आसा. सगळ्याक रिलिजनाक मानून RG पार्टी फुडें वयता. केन्नाच कसलो कम्युनल हेट्रेड आमी स्प्रेड करिना, कसलो वायलन्स आमी स्प्रेड करिना. आनी कायद्याचें पालन तर रेव्होल्युशनरी गोवन्सा इतले दुसरो कोणूच करिना. आमी आयज कायदे शिकयतात, पंचायतीन वचोन कायदे आमी शिकयतात, आयज एसेंब्लीन वचोन कायदे आमचो आमदार शिकयतात. आयज कितलीशीच आमी कायदो धरून कॉन्स्टिट्यूशन धरून आमी करता, कॉन्स्टिट्यूशन धरून आमी वागता. सो म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक कळालें आहा की कोणाक वोट मारपाचें तें. म्हाका आमी इतलेंच सांगता, हे बिशोबान सांगलां तांकांच लोकांनी तेच पार्टेक करपाक जाय. आनी म्हाका तरी आमकां दिसता की दॅट पार्टी इज RG बिकॉज वी फॉलो कॉन्स्टिट्यूशन एंड वी आर व्हेरी मच सेक्युलर. ना पण मनोज परब तुमची पार्टी एंटी मायग्रंट म्हणून आहा, तर चर्च तुमकां तितले सपोर्ट करना तेज्या बाबतींत. एंटी मायग्रंट म्हणून आमची पार्टी ना. आमच्या हितून आमी आमच्या गोंयकारांक लागून बरयल्ले आसा. आयज खंयचीय पार्टी जावं, आयज कर्नाटकान गेले कर्नाटका कन्नडिगा खातीर उलयता, गुजरातान गेल्या गुजराती खातीर उलयता, महाराष्ट्रान गेले ते महाराष्ट्रीयना खातीर उलयता, बंगालाक गेल्या बंगाली खातीर उलयता. आमी आमच्या गोंयांत जर आमच्या गोंयकारांक लागून उलयता जाल्यार आमी एंटी मायग्रंट जायना. आयज एक मानकुराद आंब्याचो पाटलो घेवन आमी कर्नाटका वचोन विकपाक शकना. आयज गोंयचे बांगडे व्हरोन आमी कारवार व्हरोन विकपाक शकना. आयज सिंपल आसा, प्रत्येकान आपलो जागो राखलेलो आसा, आपले डायल्यूट राखलेले आसा. आमकांय ते राखपाक जाय. आनी म्हाका दिसना हितून खंय तरी एंटी मायग्रंट आमकां टॅग पडटा म्हणून. कित्याक आमी फक्त उलयता जाल्यार इलिगेलिटीचेर उलयला. आमी केन्नाच कोण लिगल काम करता, लिगल धंदो करता तेजेर आमी केन्ना आरोप करूंक ना, तेजेर केन्ना आमी कंप्लेंट करूंक ना, तेका आमी केन्ना त्रास करूंक ना.